बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इसाया प्रवाद्याचो ग्रंथावस्वर 58:9 वळू. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसां. वैमगचनो प्राचीत काळ आमी सुरू केला. देवाक लागीं सरोंक एक अवकाश आनी कृपेचो काळ हो. तर आमी दिमी गेल्या ह्या वक्ता स्वामी आमकां सदांच लागीं आसा. आमी ताका लागीं सरया, ताच्या हजरपणांत आमी रावया, ताका आराधन करया आनी आमी म्हणया हांगा हांव आसां स्वाम्या, हांगा हांव आसां, तूं म्हजो आसरो. A16 page 27 A16. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीस्त, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीस्त, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत ताका आराधन करया. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजेर पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसां. सगळ्या काळजांत, सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजेर पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसां. संगे आमी सुमयाक हांगा हांव आसां सुमया. हांगा हांव आसां जेजू. हांगा हांव आसां जेजू. हांगा हांव आसां जेजू. हांगा हांव आसां. हांगा हांव आसां. हांगा हांव आसां जेजू. हांगा हांव आसां जेजू. हांगा हांव आसां जेजू. हांगा हांव आसां. पळय आमी कृपेचो काळ, प्राचीत काळ सुरू केला. ज्या काळार आमी जेजूक आनीक इसळ भोव लागीं आमी सरोंक तो आमकां कृपा दिता. ताणें जोडून दिल्ली ती कृपा ताच्या कश्टा मरणा जिवनपणां आमकां द पास्कल मिस्ट्री, पास्कसो गूट सदांच आमकां लाभता. आमी मागतना, आराधन करतना, आमी संगता मेळोन ताचे सगळे वेळ करतना तो आमकां आमचेर कृपा वता. आज सुमयाक आमी लागीं सरया, आराधन मान ताका करया. ताचे तें कृपा आसा म्हणून आमी पातयेवन बावडटा. तो आमचो सुमी म्हणून आमी वळखून ताका आराधन करून ताची कृपा आमी घेवया. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो भुजबंदार, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो भुजबंदार, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव. आनी सगळ्या काळजांत, सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत
तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांता सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा संगया आमी सम्याक हांगा हांव आसा सम्याक हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा जेजू हांगा हांव आसा आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका महिमा तुका जेजू महिमा तुका जेजू महिमा तुका जेजू महिमा तुका जेजू महिमा तुका हालेलुया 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 आराधन मान आणि महिमा तुका सम्याक वंदन तुका तुमचो सुमी सर्वांना तुमचो आसरो मुझे कोटे मुझे सर्वस्व तू राखुंदार बुसवोंदा तू सदां सरासाय मुझे हो पवित्र सक्रमेंतान क्रोस सजार सराय मुंड्या रूपाका हालेलुया तुका आराधन तुका मान तुका हालेलुया आयच्या पयल्या वाचपांत इसाया प्रवाद्याच्या ग्रंथान 58 स्वरांत खरी भक्ती कितें म्हणून इसाया प्रवादी आमकां सांगता खरी भक्ती वा खरो उपास कितें आमी 4 आनी 5 ओळ काडया आयसाया 58 4 and 5 4 आनी 5 ओळ इसाया प्रवादी 58 स्वरांत अशें म्हणटा पळया तुमी उपास करता जाल्यार ताचे बराबर लढाय आनी झगडीं करतात आनी दया नासता मुठी मारतात आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागायतात गुणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात असलो उपादेश हे रितीर तुमी प्राचित करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानतात असलो दीस म्हणटात देव आमकां सांगता ह्या प्राचीत काळार आमी उपास करचो आसा आनी आज शुक्रार तरी एका शुक्रारा आमी उपास करता जायतीं जाणां वय आमी करी जाय उपास पूण खरो उपास करता आसतना देवाक लागीं सरतना अनीत अन्याय आमी सणूंक आसा बरें आमी करचें वायट आमी सोडचें इकडी बोर आमचे दोळे आमी धांप्या प्राचीत काळ सुमयाक आनीकी आमी लागीं सरोंक दिल्लो अवकाश ते सुमयाच्या कृपेन मात्र जाता सुमया थंय कृपा आसा सुमया थंय काकुळट आसा आमचे दोळे आमी धांप्या जर आमी आज उपास करतना मागणी करतना आमी अन्याय आनीकी सांडूंक ना अन्याय केल्ली आसा वायट केल्लें आसा आमी अस्कत आमी चुकल्या तर देवा कडेन आज काकुळट मागया बक्षणे मागया
कीर्तन 50:1 ओळ म्हणटा, दुखेस आनी घालत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. वय आमी सुकल्या सबार पोटी आमी मागणें केला, उपास केला, पूण अनीत अन्याय आमी सांडूंक ना. तर सुमयाची काकुळट मागोवन आमी गावया गीत F3 पेज 152 काकुळट मुची कर सुमया. काकुळट मुची कर सुमया, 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 काकुळट मुची कर सुमया. रागावें केला मोसोर हांवें चिंतला, रागावें केला मोसोर हांवें चिंतला. खोडी काडून पेल्याक दुखयला, खोडी काडून पेल्याक दुखयला. काकुळट मुची कर सुमया, काकुळट, काकुळट मुची कर सुमया, काकुळट मुची कर सुमया. आड तुका गेला पाड हांवें केला, आड तुका गेला पाड हांवें केला. लढाय हांवें केल्या बडाय हांव उलयला, लढाय हांवें केल्या बाडाय हांव उलयला. शिराप हांवें घाला वायट हांवें मागला, शिराप हांवें घाला वायट हांवें मागला. पेल्याची ती बेपरवा केल्या, पेल्याची ती बेपरवा केल्या. काकुळट मुची कर सुमया, काकुळट मुची कर सुमया, काकुळट मुची कर सुमया, काकुळट मुची कर सुमया. उडास कळया आमी कितें सक्कड केला. प्राचित काळ आमकां सुमयाक लागीं सरतना सुमय आमकां कृपा दिता. आमी कितेंय ताका अडखळ आसा तर ताका समर्पण करूं. आमच्या वावडताचेर जिणयेचेर क्रिस्ती जिविताचेर एक नदर आमी घालूं. कशें आमी जियोवन आसां, सुमया थंय एकामेका थंय एकवटान आसांव वा आमी ताचे तावन एकामेका तावन पयस गेल्या, तर ताची काकुळट मागया. आमचो उपास खरो उपास, खरी भक्ती, खरें मागणें सुमयाक मानवोनचें तें जावं. सुमय आमची दया करता, ताचे थंय काकुळट आसा. मागया आमी. वायट हांवें चिंतला गलीस हांव उलयला, वायट हांवें चिंतला गलीस हांव उलयला. हंकारान हांव भरला गर्वान सल्ला, हंकारान हांव भरला गर्वान सल्ला. आळसाय हांवें केल्या विश्वास हांवें सांडला, आळसाय हांवें केल्या विश्वास हांवें सांडला. खोटीची जियेला अमल पिवन पियेला, खोटीची जियेला अमल पिवन पियेला. अनिष्कळपण हांवें आधारला,
अनिष्कळपण हांवें आदारला. म्हणे आमी समया काकुळत मुची कर, काकुळत मोची कर सोमिया. सोमिया आमची दया करूं, काकुळत मोजी कर सोमिया. दुखे सनी कालतोत मो सोमी तिरस्कार करीना. मोजी कर सोमिया. सोमयाची दयावरती काकुळत मुची कर, काकुळत मोजी कर सोमिया. काकुळत कर, काकुळत मोजी कर सोमिया. काकुळत मोजी कर सोमिया. इसाया प्रवचन ग्रंथ अवसर 58. आम्ही मुखार वसांव सोवी वळटावन मुखार खरी भक्ती तर उपास करो. उपास कितें? इसाया प्रवदी आयसाया 58 verses 6-7 मुखार आमी वसांव. ना हांव पसंद करता तो उपास हो अनितीच्यो संकळी मोडा. जुवांचे बांद सोडया, दग्ध सोंसल्यांक सुडका दिया. हरी एक जू मोडून उडया. बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. घरदार नतलेल्यांक बिडार दिया. विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. आमचे दोळे आमी धांपया. देवाक मानवता तो उपास हो. आमी आमच्या संबंद्यांक सांडिनाय. आमी ल्हानांक, दुबळ्यांक, अनाथांक, बिडार नतलेल्यांक आमी लागीं सरा जाय. सोमी दुर्बळो जालो. देवाचें उतर आमकां म्हणटा, प्राचीत काळार आमी नियाळ करूंक येता. तो दुबळो जालो ग्रेस्त तरी आनी दुबळ्यांक तो भोव लागीं. आनी दुबळोच जावन जल्मलो, चियेलो आनी कुर्सार कितेंच नासतना मेलो. दुबळोच जावन सरलो. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता इसाया प्रवदी 8वी ओळ. तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटलो. तुमचे घाय बेगीनच बरें जातले. तुमचें नितीवंतपण तुमचें फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसां. तेन्ना सोमी आमचे लागीं आसतलो. सोमयाक आमी पळयतले. हांव सोमयाची सोडवण, सोमयाची कृपा आमी अनुभव करतले. हांव देखून खरो उपास जावन आसा आमी बरें करचें, वायट सोडचें. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. मोगाळ बाबा आनी भयणी, प्राचीत काळ आमी सुरू केला. मात्र 40 दीस सोमयान आमकां पवित्र सभेन आमकां दिल्यात आनी हे 40 दीस आमी सोमयाक लागीं सरोंक म्हणजे प्रत्येक तरान ताचे कश्ट मरण जिवन पावन आमी नियाळ करूं. ताच्या कश्टा मरणा जिवनपणांत आमी नियाळ मात्र न्ही, आमी वांटेली जावं. देखून कशें हांवें आनी तुवें वांटेली जावयेत आज आमी एक निश्चय करया. हो प्राचीत काळ असो सोंग सोडचो नाका. हो प्राचीत काळ बेश्टो जायनाय. हो प्राचीत काळ आमकां निजाकी कृपेचो जायचे. देवाक आमी लागीं सरचो आनी आमच्या बावडतीजनी क्रिस्तीजनी बरी जावंक तसली आनी एकवटाची सोमया आनी पेल्या थंय आमी एकवटान आसचे तसली, आमी राजी जावंचे तसली, आमी बरी जावंचे तसली जायचे. देखून सोमयाची कृपा आमकां जाय. आमचे सखे आमकां जायना. आमी अस्कत, आमी मनशां, आमचें मन, आमचें काळीज देवातान पयस सरता. जायते पडी तें बांदपासाक येता. सोमया कडेन मागया. सोमया म्हाका कृपा दी. सोमया म्हजी दया कर. सोमया ह्या प्राचीत काळार हांवें आनी की सर तुका लागीं सरों. तुका मात्र न्ही, तुजी कृपा घेवन हांवें एकामेकाक लागीं सरों. हांवें बरें करूंक, हांवें अनीत अन्याय सगळें सांडून साध्य जाल्यार ह्या काळार एक बरी रितीर करूंक, मागणें करूंक, चडनी चड वेळ मागण्यांत आनी तशेंच प्राचीत उपास, खरो उपास कर, दंडवणीकरण करसूंक म्हाका फावो कर म्हणून आमी आमचें समर्पण करून मागया. गव्या आमी गीत E47 पेज 135. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेलां.
सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला, सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून तुसो आयला, सौम्या आसरो सोदून तुसो आयला. आसरो सोदून, आसरो सोदून तुसो आयला, सौम्या आसरो सोदून तुसो आयला. वय सौम्या आमकां कृपा दिता, ताचे विनय आमी कितेंच करूंक शकना. ताचें उतर आमकां धैर्य दिता, ताचें उतर आमकां जिवीत दिता. ताच्या सुत्रान आमकां जायशी करपा, ताच्या स्पर्शान तो आमकां बरो जायशी करपा दिवन ताका आनी एकामेकाक आमी लागीं सरूंक, आमचे संबंध बरे जावंक, आमची कुटुंबां बरीं जावंक, आनी आमी बरीं जाल्यार आमची समज, आमची कुटुंबां बरीं जाता. हांवें आनी तुवें बरें केल्यार वय सौम्याच्या कश्टान ताच्या आमी वांटेली भागीदार जाल्यार ताची कृपा आमचे थंय आनी आमचे मुखांतर सबारान थंय दिसून येता. मागीर आमी तेच करपाक आन घेवया, वावडचान आमी पाती येवया. सौम्या आमकां कृपा दी. कोणा लागीं सौम्या वसो आमी, तुझे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सौम्या वसो आमी, तुझे लागीं आसात पुत्र जिविताची. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सौम्या मुझ्या, सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला, सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून तुसो आयला, सौम्या आसरो सोदून तुसो आयला. आसरो सोदून, आसरो सोदून तुसो आयला, सौम्या आसरो सोदून तुसो आयला. मागीर आमी आमची गरजो सौम्या आयकता, खरेपणी आमी ताका वळखतना, वावडटाना आमी मागतना, एक बरी क्रिस्तीची न्ही आमचे अस्मितायेंत आमी जियेतना तो आमकां लागींच आसा. मागीर आज त्या बावडतान बरोवशान आमचे खातीर मातनी, आमच्या कुटुंबा खातीर, मोगाच्या मनशां खातीर, जे कोण आस, कोणाक देवाच्या कृपेचो, बेसांवांचो, ताच्या स्पर्शाचो गरज आसा. मागया अनेक तरान भुरग्यां खातीर मागया. आज काल ती एग्जामाक तयार करतात, तांची एग्जाम तांणी बरें करून शिकोवंक, शिकिल्लें मतींत उरोवन उडासाची सकयल जायची जानवाय तांकां लाभची. भुरग्यां खातीर, वसना खातीर आमी मागया. ह्या दिसांनी सवार सना रितिऱ्यो करतात, फिरगसांनी, विसाग्यांनी, सुमेसांनी. हो कृपेचो काळ बऱ्या तरान घेवंक, इल्लो त्याग सॅक्रिफायस करूंक, सौम्याच्या कश्टान वांटेली जावंक, ताचे कश्ट मरण जिवन पोन नियाळून कृपा जोन बरी जावंक, हरी एक कुटुंब, हरी एक व्यक्ती. पवित्र सभे खातीर आमी मागया. बापसाहेब आमचो लियो, सौदावो गवळ्यां खातीर, यासकां खातीर, धर्मीक भाव भयणी, लायिका, मिशनरी, विविध पंगड, रितिरेचे थंय हांगा वेतात, पैन करतात, कितलो त्याग सॅक्रिफायस, कितले जाणां उपास मागणे करतात, सगळ्यांचो उडास करया. सौम्या तांकां कृपा दिवं, राखो आनी सांबाळून सर वायट विघ्नांवरांतले निवारो. दैविक रितीर मंदिरा खातीर आमी मागया. आमकां सुमार 15 कडे रित्यो आसात. यस आमच्या दियेसजेन सुमार पिरगसांनी, तशेंच मुंबय, तशेंच गोंयांत आमच्या यासकां खातीर, एक भाव भयणी खातीर, हांगासर राष्ट्रीय एक काम सेवा करच्या सुमेसां खातीर, सुमेसांच्या कुटुंबा खातीर ह्या दिसांनी आमकां हांगासर जायत्यो रित्यो आसात. ह्या हप्त्यांत आमी भलायकेची एक हिलिंग रितीर सुरू केल्या.
आमच्या हप्त्यांत निमाण्या या फेब्रुवारीच्या 26, 27, 28 3 दिसांची 5 श्रवांची रितीर आसा पॅशन जर्नी ऑफ जीजस इंग्लिशान कादोश टीम चलोवन व्हरता तांचे खातीर आमी मागया. तशेंच आमी मागया कोणें आमचे कडेन मागण्या विचारलां जांकां आमी मागता म्हूण बसयलां. हरी एक गरजो हरी एक त्या समा सुमयांक भेटोवन तशें जावन आमी कृपा जोडया आनी हातून सुमया आमकां जिवीत दिताय. तुन सुमया आमकां जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन आमकां चलोवन व्हरचो. तुन सुमया आमकां जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन आमकां चलोवन व्हरचो. तुज्या सत्म्यान आमकां पवित कर तुजे कृपेन जियेवंक आमकां फावो कर. तुज्या सत्म्यान आमकां पवित कर तुजे कृपेन जियेवंक आमकां फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव तारयलां. सोम्या म्हज्या तुका हांव तारयलां. आसरो सोदून आयला आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आय. ओय सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आमचे दोन्ही हात उबारया स्तुती करया मागया. हालेलुया हालेलुया. सोम्याच्या कृपे खातीर आमी मागया ताची कृपा आमकां लाभो. हरी एकल्यांच्या कोणा खातीर आमी मागता सोम्यास आशीर्वादीत कर तुज्याच त्या कृपेन तुज्या नांवान आमकां आमचेर बेसाव. हरी एक कुटुंब हरी एक व्यक्ती हरी एक पवित्र सभा सगळो संसार विविध राष्ट्र आमचो देश आमचो गांव समेस्तान तुका वळखूंक तुजी काकुळट तुजी कृपा घेवन बरी तुजे रास तुजी कशी योजना जारी सर वायट खोडेपण हरी एक पिडाश्र हरी एक बांदपास बंदड्यो सांकळी तुज्या नांवान समयाक मोडो. तुज्या कुर्साक सगळे बंदिसांव तुज्या कश्टा मरना जिवानपणान तुवें आमकां सोडयलां. ती सोडवणीची कृपा भलायकी संपत्ती आशीर्वाद आमचेर तूं धाड. आमकां बरी कर नितळ कर सुडका दी समया हे मागणे करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आज आमी आमची गरजो समयाक भेटोवन ताची काकुळट कृपा आमी मागता आसतना हांगासर आयिल्ले ते सवाय ह्या घडये आमी भेटोवन दिता. हांगासर जल्मा दिवस आचरण करची रॉकी लोबो 64th बर्थडे. स्टेला मेंडोन्सा 81st बर्थडे मुदरंगडी. सेल्विन ब्रगांजा तशेंच अलिशा लसरादो बर्थडे चेंबूर. अर्गांची काजराची एनिवर्सरी वेडिंग एनिवर्सरी. ब्रँडन आनी रोजालिया डिसोजा फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी लंडन. फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी आवय बापाय खातीर मम्मी आनी पप्पा खातीर फ्लाविया आनी ॲश्ली फेर्नांडीस. आमी मागता प्रत्येक तरान अर्गांची तेसवा हांगासर स्टेला मेनोन समुद्रंगडी शंकरपुरा. विनील डिसोजा फोजीर. बेझिल मोंतेरो सर बेसांवा खातीर अर्गांचे तेसांव. फ्रांसीस MP बरी भलायकी तन्नीर बावितावन. नॉर्बर्ट डिसोजा पानीर. अनिता दैविक आकृतीच्या मानाक. स्टीवन सराव आनी जनीश डिसोजा सर तेसांवां खातीर मेळिल्ल्यां खातीर. विनिफ्रेड विना डिसोजा दैविक आकृतीच्या मानाक. तशेंच रुई लोबो पवित्र इंददीच्या मानाक. प्रत्येक तेसांवा आलन फ्लॉयड लोबो SSLC एग्जामा खातीर. समेस्त भुरग्यांच्या एग्जामा खातीर. डॉमिनिक डिसोजा बरें काम तशेंच हिलिंग फ्रॉम डिप्रेशन रिक्सना खातीर. तशेंच नेहाल नाझरेत मुंबय ताच्या पप्पा खातीर प्रत्येक तेसांव ताका बेगीनच ताचो पासपोर्ट मेळोवन तांणी पाटी येवन ताच्या काजाराक ताणें 1000 खातीर मेयाच्या 10 तारखे भितर ताचे खातीर विशेश सरान आमी मागता. देवदीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. कुलगतल्या खातीर लिना फेर्नांडीस बेंदुरवेल. 100th बर्थ रिमेम्बरन्स लुसी सांतमायर मुडबिद्री.
John, Stella Lance, Vincent Alvarez, Bombay Chakala, Lona Pinto Kulshekar, Natalia, John Francis D'Souza, Carmen D'Souza, Joseph Saldana Nikutam Permai, Richard Felix Pinto Paldane, Sushant Saldana, Sarawa Kutman Sarlila Sandangati, Steven Saraw and Janish D'Souza, Alfred Furtado Mulki, Shanti Norona Nikutam Pulgan Glet Megati Kudial, Sarita D'Souza and Gerald D'Souza Badyar, Death Anniversary of Soul, Tony D'Souza, Berjoy Joseph Katinchian, Kuwait, Irene Tellis, Sebi Dice, and Vanet Joseph Katinchian, Kuwait, Mr. Peter Monteroni, Teresa Matthias, 49th wedding anniversary, Tansha Atmyagatir, Bulgadle Atmyagatir, Priscilla, Peter, Kulaso, Kutman Sarila Sandangati, Roland, Kolaso, Pinto Kutman Sarila Sandangati, Janet Pinto, Mumbai, Alice Agnes, Magdalene Fernandez, Urva Mangalore, Tashense, Mr. Shima Managers. Yate Saman Swam Shimagne Beton, so much best Sami Zone Givian. Myself, Mrs. Agnes D'Souza, I have come from Pune. So I attend SVD retreat in Pune every month. So Father Anil had come in the month of November and he gave us a calendar. So in that calendar, I spotted this English retreat, which I felt I should go. Otherwise, since COVID time, I'm seeing it online. And I had a feeling that I must go once. My mummy is from Mulke. My mummy passed away, so I don't come much to Mangalore and such. I was a working woman. I was working for Bank of Baroda. I retired in 2020. So I saw that English retreat means I can understand Konkani, but English much better. I immediately called up and told that I'll be coming. I booked my tickets and I came. It's such a wonderful place. It's so peaceful, so nice. The rooms are good, food is good, and above all, thanks to Father Walter. We can make out, he has given us for the group this, and also I can imagine that so much of effort he has put in for all those questions, which of course, I don't know whether we answered everything properly, but it was a very good thing. And secondly, even the preachings, everything was too good. I am touched by some of the talks given by Father Abraham. And today morning he mentioned about Matthew 5, 6 and 7, that is, it covers up everything, which is really good. Yes, actually I am in charismatic group from last 10 years. I'm in prayer group. So this was an additional this. And I always feel the Holy Spirit is already in me. And because if I ask anything within in seconds, I get that vision that what I should do next. In fact, early morning when I get up, I ask the Holy Spirit, you guide me for the full day. Thank you. It was, yes, I was not sure like how many people are there, who are there, but we had a nice, wonderful group. And it was very, very nice. And in fact, I look forward to come once again. And it's very, very good. Thank you. Thank you so much. God bless you.
तुझेशी बापा मोझ्या काळी जुगडा पुंतुका बोर बसून तुझेशी आयला बापा आशीर्वादी माका तुझे विने दिसानीरा सुख समाधान आशेलो तुझे कुशेचे काय गुमान नासता स्वाकुशी करू नासलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्त ते मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो प्राचीत काळ आम्ही सुरू केला आणि आज कोबराच्या बुधवारा उपरांतलो शुक्रार जावन आसा. शुक्रार म्हणटा आसतना सुमयाच्या कश्टा मरणा जिवानपणा असो वा ताच्या कश्टांचो विशेष तरान आमी उडास काडटा. सुमी आमकां आज प्रभू संदेश आयच्या वचपांत दिता. खरो उपास खरी भक्ती कर्ण सुमयाक आमी लागीं सरोंक आमकां पावोवनें आसा. इकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. जे कितें आमी ह्या प्राचीत काळार करण्यो करता भक्तीक करण्यो सुमयाक मानवोंच्यो जावनच्याक आमी मागया. ताची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागोवंक आमकां आमी तयार करया. आमची काळजां मनां ताका उक्तीं करया. आमची पातकां वळखोन सुमया लागचें एकामेका लागचें बक्षांनी मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पुतदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुण्या सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसत बगेन सदां संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. काकुळदरा बापा प्राचिताची वाट आमी धरल्या तेच वाटेन दयेन तूं आमकां चलय. हे बरी आमची कुडीची दंडवण खऱ्या प्रातिच्या मनान आनी काळजाच्या भक्तीन आमी आचरीशें कर. हे आमी मागता आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. तांबान आसतना बोब मार तूं तुरेपरी तुजो ताळो उबार. म्हज्या परजेक आपले गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपलीं पातकां. आपूण नितीन चलता तें राष्ट्र आनी आपणें आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणल्या भाशेन 3 दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हजो वांटो वळखोंक अत्रेकतात. म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरोंक अत्रेकतात. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो. तूं आमच्या प्राजिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हणून प्राजीत करचें. पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयतात
आनी तुमच्या कामागारांक पिडा पीड दितात. पळया, तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडीं करतात आनी दया नासतना मुठी मारतात. आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागयतात. गुणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात. असलो उपास हे रितीन तुमी प्राजीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात गे. असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानतात तसलो दीस म्हणटात गे. ना, हांव पसंद करता तो उपास वो अनितीच्यो सांकळी मोडा, जुवांचे बांद सोडया, दग्ध सोंसतेल्यांक सुडका दिया, हरयेक जूं मोडून उडया, बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. तेदना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गायी बेगीनच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. तेदना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव हांगा आसां. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळत कर. भोव कणवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. दूत म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर. म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तुजेर तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावं नासलेलें हांवें केलां. श्लोक. दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलयो ओपून दिल्यार तुका नाका. देवाक मानवता तें बलिदान एक कालतें काळीज. दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. श्लोक. दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. बरें सोदा आनी वायट सोडा. तेदवां तुमी जियेतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. तो अर्जू आमचे शिस जेजू सरशी येवन म्हणाले, आमी आनी फरिसेव सबार पोवडी उपास करता, पूण तुजे शिस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगात आसता पर्यान काजाराच्या ओळ्यांनी
दुखेस जावन आशयत गी होरेताक तांचे तावन कानवटचे दीस येतले आनी तोवळ ते उपास करतले. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त ते मुझ मोगाळ भोवना आनी बहिणीनो, आज सवाल उपासा विशयन. उपास करी सैगी करूंक नुजो आमकां कायदो आसा. आमी प्राचीत काळार गोबराच्या बुधवारा दिसा ॲश वेनसडे आनी निमाण्या शुक्रारा गुड फ्रायडे आमी उपास करूंक कायदोय आसा. आनी सबार पोटी आमी शुक्राराचे 37 जाणां शुक्रारा उपास करतात. आनी खरो उपास कितें आज आयच्या वचपांनी आमकां कळटा. उपास करतना आमी देवाक लागीं सरता मानता. आज जेसू म्हणटा पळया, फरिसेव आनी कोण जुवांवचे शीस उपास करतात तुजे करनान म्हणल्यार सवाल वेता आसतना तो म्हणटा ना वरयता कानवटचे दीस येतले. म्हळ्यार जेजूच्या कश्टा मरणाक तो तांकां सांगता ताचे विशयन. कश्ट मरण जिवन पोवन उपरांत आसा. देखून कोण जेजूच्या कश्टा मरणान वांटेली जातात तांणी उपास करतात. उपास एका रितीर आमी आमकांच दंडवण दिता. उपास म्हणटा आसतना आमी म्हणटा थोडे बडी हें सांडचें तें सांडचें तें न्ही. फास्टींग इनवॉल्व्स लिमिटींग आवर इनटेक ऑफ फूड एंड ड्रिंक. आमी खरेपणी उपास करचें म्हळ्यार निजाकी भायल्यान आमी इल्लें जेवण आनी खाण उणें करचें. आमच्या कुडीक इल्ली दंडवण दिवची आनी जेजूच्या प्राचीत काळार आमी दंडवण आनी करूंक आसा. आनी हें सगळें आमकां उपकाराक पडायचे देवाक लागीं सरूंक. जेजूच्या सुडवणेंत आमी वांटो जोडूंक ताची कृपा घेवंक आनी देवा आनी पेल्या थंय आमी एकवटान आसूं. जर आमी वायट करता तर आमी बरें करूं आनी वायटाच्या कुशीन मेटान काडीन अशें आमच्या कुडीक दंडवण दिवन कूड दमोवन आमी आत्मीक रितीर बरीं जावं. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आयच्या श्लोकांत आमी आयकलें, बरें सोदा वायट सोडा, तेन्ना तुमी जियेतल्यात सर्वेस्पर तुमचे सवय आसतलो. नंबर C61 C61. जीवन मुझे सुमिया बोरते देने मका संसारिया पोइना जाविये खरे बलिदान बात कीजिए मुझे नैना भेटो कशे उदार काळी बापा तुझे विस्तार दर्या सरके उदार काळीज बापा तुझे विस्तार दर्या सरके. मुच्या बाबीनो मुच्यान तुमचे बलिदान सर पदविदा देवापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्यातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पयसाच्या आदावा सर्वेस्पर म्हणून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, प्राचीत काळाच्या दंडवणेची आमची बली तुका भेटयता. तिचे वरवीं आमची काळजां तुका मानतात तसलीं कर आनी आमच्यो वायट वंदोवण्यो दमोवंक आमकां अदीक सुडसुडीत कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमची सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. तुमची सर्वेस्परांतय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, सर कळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्कसो गूढ संतोशान संभ्रमोंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय.
तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची सगळ्या उमेदीन साखरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मौन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडिता आमी संभ्रमता, ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुता स्वरूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबरां संगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. Păvită-l barasul servezi portul, Sărganii संसार भरला तुझ्या वैभव, उत्सगी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय, उत्सगी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून दिनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या समेयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान सुसंगच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस अनेक काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत, फातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. बावरतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झालं, जेजू नव्यान येतो. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणरगत सवतल्या आमा सुमेस्त सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या साकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबनीची काकुळट कर. तांकां तुजे जगातीन मेल्ल्या सुमेस्त सांग तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्त संची दाय कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान सुसे तिचो पती भगवान दमदता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सारनोळ सुजय फ्रेनार मेर्स, ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा, आमचे सुरीचे मार्तीर भाव, ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमचे सुवें आसा, ताका आनी एकामेकाक आमी लागीं सरोंक हो कृपेचो काळ तो आमकां दिता. आमकां समर्पण करून ताची कृपा मागोवन सांगता आमी म्हणया, आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळ्या सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार.
दयागुण्याची वितान सवस कायम कांदी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचेने परवशान तकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सुरा कांतांतली वाटय कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनवतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. समयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबूनो पळया समज जेजू क्रिस्त देवाची शिळी संवसाराचे आमचे पाप करतात या शिळीच्या जिवनाका पयल्यान ती सुभागी समयांत म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी. गीत नंबर D55 D55. सोम्याच्या जेवणाक आमी मोकार सरया ताचे संगी रावया. ससनी जिणेचे आमी कान सेवया नवे जिवीत आजोडया. ये सोम्या तू ये दुर्बळ्या बिडारांत ये पातका काळोख मुजो धांवडा सता वाटेन म्हाका सल. तू ये दैवी जीवदाता ये तुझ्या गोपान म्हाका लिप सर्गीच्या सुखाक पाव. प्रार्थुया. कणमळ्या बापा ह्या पवित्र कुटान तुवें आमकां वांटो दिलोय ह्या काळार आमच्या पिडे सत्म्याक तूं काकुळटीन दिताय तें वखात सुफोळ्यान घेवंक आमची मनां अदीक आयतीं कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. देवा दयाळ काकुतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापूय मोनो आडबोर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. हे जेजू हांव काकूत मागता दितलोय म्हूण पातयेता. सर म्हजी पातकां कांटाळता आयच्यान ती सकल सांता. मोगाळ पुता सोवे हांव मरी आशिर्वादी आमकां बेगीन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.